आमी एक 2 सायटी तांकां दिल्ली आसात कळ्ळें न्ही. दी फर्स्ट सायट कितें आसा ताका एडिशनल लँड जाय तेंय आमी दिल्ली आसा आनी एक नवी सायटी दिल्ली आसा. लेट अस से दाखवलेली आसा हय हय तितून एरिया पावता एरिया आसा पावता खूब आसा. म्हजे कडेन जाय जाल्यार आनीकय 4 सायटी आसा सांग्या भितर. सांगे इज अ ह्यूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. It consists of 1/6 of Goa's geographical area. 1/6 of land lies in my constituency. There are big chunk of lands here. आणि बरे प्रोजेक्टा खातीर करपाक शकता. जर प्रायवेट वचून ती कोट्यांनी प्रॉपर्टी खरेदी करपाक शकता जर जाय जाल्यार गव्हर्मेंटाच्या IIT सारख्या एक टॅक्नॉलॉजी इन्स्टिट्यूटाक हें दिवपाक कितें आसा. खुबशे जाण लोक उलयतले की येदी व्हडली जमीन कित्याक जाय. आमी पळयता थी म्हणजे कोट्यांची कोटी डील चलता ब्लँडाची. 1 crore स्क्वेअर मिटर्स ऑफ डील अशें खुबशें चलता. तातूंत भितर आय एम ट्रायंग टू फायंड अ प्लेस फॉर अ स्मॉल इन्स्टिट्यूशन म्हणजे बिग इन्स्टिट्यूशन इन फॅक्ट इन अ स्मॉलर लँड एज कम्पेअर टू दॅट. आमकां जाय जाल्यार 7-8 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आमी हें करपाक शकता. वाय नॉट एड्युकेशन. Why not education wherein it will provide employment, it will get good people in Goa, it will create a infrastructure hub. IIT सारखे संस्था जेन्ना गोंयान भितर येतात आमच्या भुरग्यांचे एज्युकेशनाच्यो हें आसा क्वॉलिटी लायफ येतलें. एक अर्बनायझेशन जातलें आनी थंय आमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटलें रोजगार मेळटलो आनी भारताच्या उन्नती खातीर प्रोग्रेस ऑफ द कंट्री IITians आयज सगळे जगाचेर वतात तेन्ना बरे CEO जातात आनीक इतकी ग्रेटर मागणी तातूंत भितर आसा. इट इज नॉट अ गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूशन वी शूड प्रमोट फॉर. फाटल्या दिसांनी इंडस्ट्रियलिस्ट श्रीनिवास धेंपोनी म्हणलेलें IITची गरज आसा गोंयांत. सो हें कशें पळयता. हांव इतक्या खातीरच म्हणटा की IIT खुबशे जाण म्हणटा फोंडें व्हरपाक जाय पणजे व्हरपाक जाय आनी खंय व्हरपाक जाय. हांव म्हणटा की सांग्यार कित्याक नाका. आमी सांग्यार फक्त येतात ते फक्त हाजे उदकाचे प्रोजेक्ट धरणाचे प्रोजेक्ट धरणा खातीर आमी कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जमीन दिली आनी सगळ्याक बेनिफीट जाता. मायनिंगा खातीर कितलेशेच लोक थंय हांगा येता. मायनिंग रिसोर्सीस आसा एग्रीकल्चर रिसोर्सीस आसा धरण आसा आनी तातूंत भितर IIT जर एक पब्लिकांक बेनिफीट जावपाचो थंयच्या लोकांक बेनिफीट जावपाक प्रोजेक्ट कित्याक नाका. तेन्नाच हे लोक कित्याक येतात. IIT धरण बांदता आसतना कोण आयले ना कारण बाकीच्या रेस्ट ऑफ गोवा इज बेनिफिटींग आउट ऑफ इट. पूण ते IIT करपा खातीर जेन्ना बंद उडोवपाक येतात आनी विचार करपाक जाय की आमी एक बरो प्रोजेक्ट हांगा बंद करपाक. म्हाका म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर जाय कित्या खातीरच तो एम्प्लॉयमेंट प्रोवायड करतलो. बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचे कडेन येतलो. थंय रस्ते जातले बरे मॉल्स येतले तातूंत भितर प्रायवेट एम्प्लॉयमेंटूय येतलो कळ्ळें न्ही. थंयची एरिया डेव्हलप जातली. बरे बुद्धिमान लोक थंय रावपाक लागतले. आमची गोष्ट इतकीच आसा की आज पर्यंत थंय रुरल म्हणून एक स्टॅम्प पडलेलो आसा तो आमकां पुसून काडून खंय तरी एज्युकेशनाच्या मेन स्ट्रिमा भितर येवपाची एक संदी मेळपाक जाय. थंय रावपी लोक आसात ते आमचे म्हणजे ट्रायबल कम्युनिटी आसा तांकांय हक्क आसा जगपाचो. तांकांय बरें लायफ पळोवपाचें आसा. तांकांय बरो रोजगार मेळपाची गरज आसा. म्हणून आमी म्हणटात की एक इंटिरियर गेल्यार पासून आमचे थंय डेव्हलपमेंट जातलो. सो IIT फकत सांग्यानूच येतली सांग्यानूच येतली आनी ती फार्मागुडी जावं आनी खंय जावं खंय येवचें ना. म्हाका तरी दिसता की द वे आय एम वर्किंग फॉर दॅट आय हॅव फूल कॉन्फिडन्स दॅट आय वील बी एबल टू गेट दॅट IIT इन सांग्या.